Praise the Lord. आनी ह्या वेळार म्हज्या भाव भयणांनो हांव एक धाकटीच मॅसेज देवाच्या उतरार प्रमाणे एक धाकटीच मॅसेज कोत्ता अबाउट मॅरी तेर्साच्या वयर. आनी आमी पळयता सभा लोक आयज रात दीस हो तेर्स घरांनी कोत्ता वो हूं वयता थिंगा गवंड्यान कोंतां घाल्लेलीं आसा, हातींनी कोंतां आसा, दर जाग्यांनी वो घरांनी वो चर्चींनी हो तेर्स सुरू केल्लो आसा कोत्ता म्हजे भाव भयणांनो. आनी आमी पळयता फातिमा म्हणटा पळय त्या गांवांक ही मॅरी म्हणटा पळय ती दिश्टी पडली म्हूण साबार लोकांनी ताका पळयली म्हूण अशें बरोवन दवरलेलें आसा वो सांगलेलें आसा, वो टेस्टमनी दिलेली आसा. साबार मिलाग्री वो चोरयां थिंगा जाता आनी मॅरी साबार जाणांक हील कोत्ता म्हूण अशेंय गोंयकी दिलेली आसा. आनी आमी पळयता म्हज्या भाव भयणांनो मॅरी जावन आसा एक वंडरफूल एग्जाम्पल. हांव जेजूच्या मांयक ऑनर कोत्ता म्हज्या भाव भयणांनो, कित्याक बायबल सद्दां ऑनर देम म्हणलेलें आसा. जेजूची मांय जावन आसा एक गूड एग्जाम्पल आमच्या जिवितान. पूण एक्चुअली आमचो जेजू जावन आसा एग्जाम्पल, पूण ती जेजूचो पाटलाव कोत्ताली, जेजूचो एग्जाम्पल ती फॉलो कोत्ताली आनी तेचें आमी जिवीत पळोवंक जाल्यार म्हज्या भाव भयणांनो वंडरफूल जिवीत जेजूच्या मांयची. जेजूची मांय म्हज्या भाव भयणांनो हांव पळयता देवाक खऱ्या देवाक वळखताली, कित्याक तेणें सांगलां म्हजो आत्मो म्हज्या सरोंडाराक मुरगडटा. म्हाका सरोंडार मेवला, ताका सरोंडार मेवलो. तेणें सांगलां देव म्हजो सरोंडार म्हणून. हांव पळयता तेणें सांगलां मॅरीन सांगलां ही आसा हांव देवाची चाकून, स्लेव, दुलस. आनी देवाची चाकून ही हांव सर्वेस्पर कितें सांगता त्या प्रमाणे म्हजे सगळें घडोवन. म्हणजे आमी पळयता मॅरी म्हज्या भाव भयणांनो हालती वस्तोरी देवाच्या उतराक हांबल जाता ती वस्तोरी आनी देवाचें उतर आयकता ती वस्तोरी आनी देवाचें उतर मानून घेता तें तसली वस्तोरी आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तसली वस्तोरी म्हज्या भाव भयणांनो. आनी तेच परी मॅरी जावन आसा दुसऱ्यांक आदार दिवपी. बायबलाचेर आमी पळोवंक जाल्यार एलिझाबेथाक ती आदार दिवपाक गेली आनी तेच्या फुडें ती रावली. हो एक गूण जावन आसा मॅरीच्या बायबलाचेर डिस्क्रायब केलेलें आसा. वंडरफूल एग्जाम्पल जावन आसा म्हज्या भाव भयणांनो मॅरी. पूण आयज आमी पळयत जाल्यार एक आमी पळयताले म्हज्या भाव भयणांनो हो तेर्स खरेंच मॅरीन शिकयला काय वो ना तें आयच्या दिसाक आमी पळयतले. आनी आमी पळयता ती रिजन जावन आसा म्हज्या भाव भयणांनो मॅरीन हो तेर्स शिकोवना. आनी हो कोण जावन आसा आयच्या दिसाक आमी पळयतलो. हो कोण जावन आसा जो फातिमाक दिश्टी पडला पळय तो हेंवूय आमी पळयतलो. आमी बायबल आमकां सांगता म्हज्या भाव भयणांनो पयलो सद्याक सेकंड जॉन आमी पळयता थिंगा बरयलेलें आसा आनी बायबलाच्या देवाचें उतर अहें बरयलेलें आसा आनी देवाचें उतर एकूच सत जावन आसा. ह्यार सगळें फट जावन आसा. बायबल सांगता कितें घाली नाका आनी कितें काडी नाका. डू नॉट एड or do not take away. And 2 John verse 9 थिंगा बरयलेलें आसा whosoever transgress and abide not in the doctrine of Christ had not God. He that abide in the doctrine of Christ, he had both the Father and the Son. If there come any unto you and bring not this doctrine, receive him not into your house, neither bid him Godspeed. For he that bid him Godspeed is partaker of his evil deed. आमी पळयता ह्या जाग्यार बरयलेलें आसा पवित्र आत्म्यान कोणूय ही बायबला प्रमाणे शिकोवन तुमच्या घरान येयलो जाल्यार ही बायबला प्रमाणे शिकोवन हाडूना जाल्यार वेगळी शिकोवण येयलेली आसा जाल्यार वो देवाच्या उतराक मॅच जायना जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे ती शिकोवण ना जाल्यार बायबल सांगता ताका घरान पासून जयनाका. कित्याक ही जावन आसा खूंय सोडून येयल्या ही जावन आसा देवचराक कडच्यान आयिल्ली शिकोवण जावन आसा म्हज्या भाव भयणांनो. हांव पळयता पॉल एका बेरिया गांवांत गेलो तेन्ना म्हज्या भाव भयणांनो आमी पळयता एक चॅप्टर 17 थिंगचो जिदेव ते गांवचे ज्यूइश लोक ते पवित्र पुस्तक तपासताले म्हज्या भाव भयणांनो पॉल कितें सांगता तें बायबलाचेर आहा वो ना तें. And listen, they were more noble than in the Thessalonica, in that they received the word with all gladness of mind and searched the scripture daily whether those things were so. And ते पॉल कितें सांगता तें आयकलें म्हज्या भाव भयणांनो
आनी ते घरा कोण वचून सोदूंक लागले पॉल कितें सांगता तें बायबलाक मॅच जाता ओ ना तें. आनी तेच परी ही फातिमा म्हज्या बाब म्हणून दिशी पडल्या ती मॅरी न्हू कित्याक लागून आयज आमी पळयतलो ती रिजन जावन आसा. पयलें जावन आसा जेजून प्रॉमीस केलो म्हज्या बाब म्हणून पवित्र आत्म्याक धाडटलो म्हणून. जेजून सांगूं ना मॅरीक धाडटलो म्हूण तेच शिकोवपाक तुमकां जेजून सांगलेलें हांव वयतलो आनी बापा कोणें मागतलो आनी तो तुमकां एक शरत दितलो पवित्र आत्मो दितलो. तो तुमच्या सांगाताक सदांकाल आसतलो आनी तुमकां सगळें शिकयतलो गायड करतलो दाखयतलो कितें येवपाचें आसा तें फुडाराक पासून. आनी ताका लागून आपोस्तलांनी सगळ्यांनी बरोवन दवरलेलें आसा. आनी जेजून प्रॉमीस केला कितें पवित्र आत्म्याक आपूण धाडटलो म्हूण. नो मॅरीक कित्याक पवित्र आत्मो सदांकाल आमचे सवय रावतलो म्हणलेलो आसा आनी तो तुमकां शिकयतलो. तो तुमकां कितें घडचें आसा तें दाखयतलो. तो तुमच्या उगडासा काडटलो. तो सिक्रेट उक्तें करतलो. ताका लागून म्हज्या बाब म्हणून मॅरी येवपाक शकना. हे पयलें रिजन जावन आसा जेजून प्रॉमीस केला पवित्र आत्म्याक धाडटलो म्हणून. नो मॅरीक. दुसरें जावन आसा म्हज्या बाब म्हणून खंयच्याच आपोस्तलांनी केन्नाच रोजरी करूं ना तेच करूं ना केन्ना तुका मेळपाक ना. खंयच्या आपोस्तलांनी पेद्रून ओ मॅरीन ताका शिकयल्या म्हूण तेच करपाक आपोस्तलांनी केन्नाच तेच करूं ना. खंयच्या घरांनी बसून ते तेच करना आहले बागाक जावन ना म्हज्या बाब म्हणून. जें कितें आपोस्तलांनी करूं ना तें तूं आनी हांव करता जाल्यार तें देवाच्या उतराचेर आड जावन आसा आनी सैतानाची टिचींग जावन आसा देवचाराची टिचींग जावन आसा. आनी तिसरें जावन आसा म्हज्या बाब म्हणून मॅरीन आमकां सांगलेलें आसा जेजू पळय कितें सांगता तितलें तुमी आयका आनी करात. तिसरें कितें जावन आसा जेजूक तेणें बोट दाखयलां जेजून पळय कितें सांगलां तें आयक आनी करा म्हणून. नो आपूण नो पाद्री ओ नो खंयचो कोणूय कितें सांगता पळय तें ना. जेजू पळय कितें सांगता तें तुमी करा. आनी ताका लागून म्हज्या बाब म्हणून जेजून सांगलेलें आसा की सांगलेलें आसा तुमकां पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तो तुमकां शिकयतलो. तो तुमचो गायड जावन आसा. तो तुमकां रिवील करतलो. तो तुमकां स्वता काडटलो. आनी बायबलाचेर आमकां सांगलेलें आसा पवित्र आत्म्यान साबार जाण एंड टायमार देवचाराची शिकोवण आयकून लोक फटवतलो म्हज्या बाब म्हणून. आनी आयच्या दिसाक आमी पळोवया एक तेस म्हणटा पळय तेजेर म्हज्या बाब म्हणून एक ब्लॅस्फेमी आसा. एक जास्ती आसा. 3 तरेचे जास्ती आसा म्हज्या बाब म्हणून हो तेस. आमी पळयता सबार लोक आदीं तेस करतालो आमी करताले म्हज्या बाब म्हणून. कित्याक आमकां खबर नासलें देवाचें उतर कितें पळय तें. आमकां खबर नासलें आमी मेलेले आहले आमी कुड्डे आसले आनी कुड्डे आसले देखून आमी असले अजनेर करताले. आनी ताका लागून आमी पळयता म्हज्या बाब म्हणून देवचार जावन आसा डिसिवर. आनी पॉलान सांगून दवरलेलें आसा वचप न्हय देवचार दुतांचें आंग जेवन लोकांक दिश्टी पडोवंक शकतलो आनी फटयतलो म्हणून. आमी पळयता 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 आनी पॉल म्हज्या बाब म्हणून वॉर्निंग दिता आनी वर्स 14 and no marvel for Satan himself transformed into an angel of light. आनी आमी पळयता देवचार म्हज्या बाब म्हणून कहलें रूप जेवन मॅरीचें रूप जेवन आनी कोणाचें रूप जेवन तो दिश्टी पडोवंक शकता. जेजूचें रूप जेवन तो दिश्टी पडोवंक शकता आनी मनशाक फटोवपाक शकता. आनी आमी पळयता देवचार म्हज्या बाब म्हणून सदांच फट उलयना. देवचार हो देन 90% सत उलयता आनी 10% फट उलयता. हांव पळयता जेजूक नाडू गेलो तेन्ना ताणें देवाचें उतरूच घेयलेलें आसा नाडपाक. देवचार बायबलूय जेवन उलयता आनी बायबलाच्या भायरूय उलयता. दोनायदान उलयता म्हज्या बाब म्हणून. आनी ताका लागून पॉल सांगता देवचार एपियर जावपाक शकता. देवचार दिश्टी पडोवंक शकता. आनी ताका लागून फातिम्यांक दिश्टी पडलो तो म्हज्या बाब म्हणून हो ही मॅरी न्हय. कित्याक मॅरी येवपाक शकना. कित्याक जेजून प्रॉमीस केल्लो आसलो पवित्र आत्मो येतलो म्हणून तो तुमकां शिकयतलो आनी सदांकाल तो रावतलो आनी तुमच्या सांगाताक आसतलो. आनी दुसरें जावन आसा आपोस्तलांनी केन्नाच तेच करूं ना. देखून केन्नाच कोंता नासली. ते हालीं गॉस्पल प्रिचींग करून भोंवताले म्हज्या बाब म्हणून गांवांनी. आनी तिसरें जावन आसा मॅरीन सांगलेलें आसा जेजू पळय कितें सांगता तितलें तुमी आयका. आनी जेजून सांगलेलें आसा कितें पवित्र आत्मो येतलो आनी तो तुमकां शिकयतलो. जेजून सांगलेलें आसा म्हजें उतर पाडात म्हजे उतरा प्रमाणे चलाव. हो गॉस्पल आख्ख्या गांवांनी व्हरा आनी शुअर तो मन आख्खें प्रीच करा म्हणून. जेजून सांगो ना केन्ना तेच करा म्हणून म्हज्या बाब म्हणून ना. ही ब्लॅस्फेमी जावन आसा. आनी ताका लागून आमी पळयता तेर्साचेर म्हज्या बाब म्हणून एक ब्लॅस्फेमी आसा. हो तेर्साचो दुसरो भाग पळय आसा ताचेर ही ब्लॅस्फेमी आसा. आनी ताचेर कितें म्हणलेलें आसा होली मॅरी. आमी पळयता बायबल आमकां सांगता
ऑल इज सिनर्स, सगळे आमी पातकी म्हणलेले आसा. दर एक मनीस ह्या संवसारान पातकी जावन आसा म्हज्या भाव बंधू. होली म्हणटा ताकलो देव जावन आसा. फर्स्ट साम्युएल, इफ यू रीड फर्स्ट साम्युएल and chapter 2 verse 2 कितें म्हणलेलें आसा? लिसन. There is none holy as the Lord, for there is none beside thee, neither is there any rock like our God. आणि बायबल आमकां सांगता म्हज्या भाव बंधू, there is only one holy जावन आसा आनी तो जावन आसा देव. आणि आमी पळयता बुक ऑफ रेवलेशनान, and the four beasts, okay, they crying over here, they have a full of eyes within, and they rest not day and night, and they say, holy, holy, holy God Almighty, which is, and which to come. Even the beasts as a pointing or even the sogro lok moja bamundu, they are worshipping God, and they say, what is the Lord? You are holy, there is none holy beside thee. ते देवाक होली म्हणटाले म्हज्या बाबंदू. आनी ताका लागून बायबल आमकां सांगता आमी सगळे पातकी म्हणलेले आसा. जेजून खूब सांगलेलें आसा मार्क चॅप्टर 10 लिसन, थिंगा कितें म्हणलेलें आसा? मार्क चॅप्टर 10 आनी वर्स आमकां पळयतलें हांव 18. जेन्ना एकलो ग्रेस मनीस जेच्या फुड्यान येता तेन्ना तो विचारता, सोमी हांवें कितें करूंक जाय इटर्नल लायफ मेळपाक? आनी जेज सांगता, वाय कॉलिस्ट दाव मी गूड? देर इज नन गूड बट वन, दॅट इज गॉड. आनी जेज सांगता, तूं म्हाका बरो कित्याक म्हणटा? बरो मनीस म्हणलेलो ना, होली म्हणटा तो मनीस ना. कित्याक जेजू जाणा आसलो म्हज्या बाबा, दर एक मनीस ह्या संवसारान जल्मला तितले पातकी जावन आसा. दर एक मनीस ह्या संवसारान जल्मला तितलेय जावन आसा, मेडे जावन आसा. आनी देव म्हणटा, जेजू म्हणटा एकलोच तो बरो आनी पवित्र जावन आसा, तो देव जावन आसा. आनी जेजू देव जावन आसा ह्या संवसारान. आनी जेजू जाण आसलो सगळे आमी पातकी म्हणून मेरी पासून. बायबल सांगता कितें म्हणलेलें आसा? लिसन, कितें म्हणलेलें आसा? देर इज नन गूड, खंयचोच मनीस ह्या संवसारान बरो ना, मेरी पासून. आनी ताका लागून मेरीन म्हणलेलें आसना, कितें म्हणलेलें आसा? म्हाका सरोंडार, म्हजो आत्मो म्हज्या सरोंडाराक मुरगोडटा. म्हणजे कोणाक सरोंडार जाव? पातक्या मनशाक म्हज्या बाबा सरोंडार जाव. पातकी आसा ताकाच तसल्याच मनशाक सरोंडार जाव. आनी ताका लागून आमी पळयता ही ब्लॅस्फेमी जावन आसा. कित्याक आमी पळयता मेरी जावन आसा आमचे भशेन पातकी, आनी ताणें पातकाच्या फारीकपणाक कवडे दिलेले आसा बायबलाचेर, लूक चॅप्टर 2. आनी ते कितें जावन आसा? मोजेसाच्या कायद्या प्रमाणे बायलेक पातोक लागता आनी एक भुरगो जाल्या म्हणटोस कुडींतले तेजें रगत जालें म्हणटात. आनी समोर ती प्रमाणे ताणें कवडे ओ मेंढरो जाता जाल्यार दिवपाक जाय आसलें, आनी मेरीन तें ऑफरींग केलेलें आसा. बायबलाचेर जेजून खूब सांगलेलें आसा. आनी बायबल सांगता बुक ऑफ रोमन चॅप्टर 3 वर्स 23, ऑल हॅव सीन अँड कम शॉर्ट ऑफ ग्लोरी ऑफ गॉड. आनी दुसरें जावन आसा म्हज्या भाव बंधू, आमी पळयता पयलें कितें आसा तें तेर्साचेर होली मेरी. आनी आमी पळयता मेरीन आपणें खूब सांगलेलें आसा आपूण देवाची चाकून म्हणून. मेरीन म्हणून हांव होली म्हणून हें नांव कोणें दिलां? ओ लुसिफर तेचें रूप जेवन दिश्टी पडलेलो आसा म्हज्या भाव बंधू फातिमाक. ओ लुसिफर त्या मेरीचें नांव घेवन, मेरीची आपणाची इश्टाल घेवन तेकोणें उलयलेलें आसा. कित्याक देवचार बरो जाणा म्हज्या भाव बंधू लोकांक कसो नाडपाक तो. एक तेणें कशी नाडली? सर्पाचे भितर वचोन तोंडांतल्यान उलोवपाक लागलो आनी बरीं बरीं उतरां सांगून तुमी मच्चे ना, तुमी देवा भाशेन जातले. आनी हीच फोट म्हज्या भाव बंधू फातिमाक देवचार जेवन येयलेलो आसा मेरीच्या रुपान. मेरीचें नांव उजार करून ताणें लोकांक फटयलेलें आसा. आनी दुसरें कितें आसा? पयलें आसा होली मेरी. आमी पळयता होली म्हणटा तो कोणूच ना, एकलो देव. आमी होली जालेले आसा हाली जेच्या रोगताक लागून. आमी पवित्र जालेले आसा कित्याक लागून? जेच्या रोगताक लागून. इन पोजिशनली इन हेवनली थ्रोन देव आमकां पळयता आमी जेच्या रोगतान क्लीन जाल्या म्हणून. दुसरें नोंद आसा होली मेरी मदर ऑफ गॉड. आमी पळयता म्हज्या भाव बंधू ही आनी एक फोट जावन आसा. कित्याक लागून फोट? कित्याक देव हे वेळार म्हज्या भाव बंधू जेन्ना म्हणटा देवाची माय म्हणजे कितें जावन आसा? देवाक रचणी कोत्ता, रचना न्हय. यू मेक गॉड क्रिचर अँड नॉट अ क्रिएटर. आनी ताका लागून म्हज्या भाव बंधू देवाक केन्ना माय म्हणलेली ना. बायबल आमकां सांगता म्हज्या भाव बंधू बुक ऑफ साम्स 90 आमी पळयता साम्स 90 आनी त्या वेळार कितें म्हणलेलें आसा? साम 90 आनी वर्स 2, बिफोर द माउंटन वे ब्रॉट फोर्थ, or even thou hast formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting thou art God. देव जावन आसा सासणाचो. ताका बिगिनिंग म्हणटा पळय तेन्ना आनी एंड म्हणटा पळय तेन्ना. आमी पळयता
देवाक केन्ना माय आसूंक शकना म्हज्या भाव बंधू. देवाक तर माय आसा जाल्यार देवाक कोणें रोचला जाता आनी ताका देव म्हणना, ताका रोचणी म्हणटा. आनी आमी पळयता बायबल सांगता इन द बिगिनींग वॉज अ वर्ड. जेजू म्हणटा सुरवातीक आसलो म्हणटा. ह्या संवसारान येवच्या पयलो तो देव जावन आसा. हे सगळें सुर्या, चोंद्रीम, गॅलेक्सी, ए युनिवर्स, मिल्की वे, दोंगर, ही झाडां, ही सगळें निस्तें रोचला तो जेजू जावन आसा. इवन मॅरीक पासून जेजू रोचलेले म्हज्या भाव बंधू. आनी कशी मॅरी देवाची माय जावपाक शकता बायबल आमकां सांगना म्हज्या भाव बंधू. बूक ऑफ जेनेसिसान इन द बिगिनींग वॉज मॅरी म्हणना म्हज्या भाव बंधू. आनी जर तर देवाची माय आहा जाल्यार देव माय पयली आसूंक जाय आनी देव उपरांत. आनी ताका लागून आमी पळयता ही जावन आसा देवचाची फट जावन आसा. कित्याक आमी पळयता मॅरी केन्ना जल्मलेली आसा म्हज्या भाव बंधू 16 BC ह्या वर्साक जल्मले आसतली म्हज्या भाव बंधू. पूण तेज्यान पयलो जेजू म्हणटा आपूण ऑलरेडी आसलो. जेजून कितें सांगलेलें आसा आब्राम आजच्या पयलो हांव आसा. 4,000 वर्सां जाली आब्राम ह्या संवसारान येयलो लागलो आनी जेजू म्हणटा तेज्यानी पयलो हांव आसा. आनी ताका लागून म्हज्या भाव बंधू देवाक माय आसूंक शकना. जर तर देवाक माय आहा जाल्यार देवाक पांय आसा, देवाक घरापाय आसा, देवाचो घरापायचो घरापाय आसा, देवाचो घरापायचो घरापाय आसा. आनी कितें जालें हे हिंदुवांची टिचींग जाली, ही डॉक्ट्रीन जावन आसा, डिमनीक जावन आसा. वय आमी पळयता जेजू एज अ मनीस म्हूण ताका माय आहा, नो एज अ देव. कितें बायबल सांगता जेजू म्हणटा बोथ देव आनी मनीस एकच कुडीन. आनी एज अ मनीस म्हूण ताका माय आसा. एज आमी पळयता बायबलाचेर तुका सदांच मेवतलें जेजूची माय, न देवाची माय. कित्याक मॅरीन खूब सांगलेली आसा आपूण देवाची चाकोन म्हणलेलें आसा. ताणें म्हणून ना आपूण देवाची माय म्हणून. आमी पळयता म्हजे भाव बंधू एक क्वेश्चन आमी विचारुया. ते सभार सांगता पाद्री सांगता म्हजे भाव बंधू देवाक जल्म दिलो. नो, देवाक कोणाच्यान जल्म दिवना. जेजू ह्या संवसारान कूद येयला, ताणें मांस आनी हाडां घेतलें म्हणटा बायबल सांगता बूक ऑफ हिब्रू. तुवें म्हाका एक कूड तयार केली ह्या संवसारान येवपाक म्हणून. आनी ताका लागून म्हजे भाव बंधू एज अ मनीस म्हूण जेजूक माय आसा. थिंक अबाउट माय फ्रेंड. तूं गडे काजारी आसतलो वांकवार, काजारी जाल्यार म्हजे भाव बंधू तुका सासूमाय आसतली. चिंत म्हजे भाव बंधू तुका सासूमाय आवयच्या कुसव्यांसाठी आसली ना. काजार जावन कोण तुका सासूमाय आसा. तेज्यान पयलीं कितें आसली, तेज्यान पयलीं तुका कितें नासली, तेज्यान पयलीं तुका सासूमाय नासली पूण माय आसली. तेच परी जेजू ह्या संवसारान येवच्या पयलो तो ऑलरेडी देव. आनी देवाक माय आनी पाय कोणूच ना म्हज्या भाव बंधू. जेजू ह्या संवसारान येयला आनी प्रॉफितान सांगून दवरलेलें आसलें त्या प्रमाणे बायबलाच्या सांगून दवरलेलें आसा त्या प्रमाणे तो मनीस जावन येयला. एज अ मनीस म्हूण ताका माय आहा पूण देव म्हूण ताका माय ना. ही जावन आसा देवचाची फट जावन आसा. आनी ताका लागून दर एका आत्म्याक मानून घेयनाका म्हणलेलें आसा. आमी पळयता मॅरी असली ब्लॅसमेमी केन्ना उलोवंक शकना म्हजे भाव बंधू. ती हंबल वस्तरी जावन आसा. देवाचें उतर जाणा आसलेली वस्तरी जावन आसा. आनी तिसरें जावन आसा प्रे फॉर अस, आमच्या पासत माग म्हणून, आमच्या पासत इंटरसीड कर म्हूण म्हणटा हे तेर्साचेर. आनी ही जावन आसा आनी एक देवचाची फट जावन आसा. कित्याक बायबल सांगता देर इज ओन्ली वन मिडिएटर बिटवीन गॉड एंड मॅन, द मॅन क्रायस्ट जीसस. आमी पळयता बायबल आमकां सांगता बूक ऑफ रोमन चॅप्टर 8 आनी वर्स आमी पळयता चॅप्टर 8 वर्स 34. Who is he that condemn? It is Christ that died, yea rather that he is risen, and who is even at the right hand of God, who also make intercession for us. आमच्या पासत कोण मागता म्हणटा जेजू बापाच्या उस्याक बसून आमच्या पासत विनोती कोत्ता म्हणटा. नो मॅरी म्हज्या भाव बंधू. देव मॅरीचे आनी कोणाचेच मागणे आयकूंक शकना म्हज्या भाव बंधू. आनी ताका लागून म्हज्या भाव बंधू बायबल सांगता बूक ऑफ हिब्रू चॅप्टर 7 लिसन कितें म्हणलेलें आसा वर्स 25. Wherefore he is able also to save them to uttermost that come unto God by him, seeing he ever lived to make intercession for them. देवान ऑलरेडी मिडिएटर दवरलेलो आसा आमच्या पासत मागोंक. जेजून खूब सांगलेलें आसा हांव तुमच्या पासत मागतलो बापा कोणें म्हणून. आनी ताका लागून म्हजे भाव बंधू ही ओ तेर्स म्हजे भाव बंधू हुंयसर येयला देवचाच्या स्पिरिटाकडच्यान येयलेलो आसा. आनी ह्या तेर्साच्या हाडल्यान म्हज्या भाव बंधू देवचाचो स्पिरीट आसा. आनी ताका लागून मनीस तेच कोत्ता हें कोत्ता तें कोत्ता पूण तो कितें पूण तेजें लायफ आजून बदलूंक ना. कित्याक तो स्पिरीट जावन आसा तांकां धरून आसा. आनी आमी पळयता हो स्पिरीट तांकां इतलो पावरफूल जावन आसा तेर्साचो
कित्याक आमी पळयता म्हजे बाब बंधू ते आपल्याच्या मांयक पासून मात्ता होंटांनी मांयक पासून रेस्पेद दिना, मांयक पासून तापटा मारता, जास्ती मारता, पूण तेर सोडिना. कित्याक लागून तो स्पिरीट देखून. आनी तेका लागून आमी पळयता बायबलाचेर आमकां वॉर्निंग दिलेलें आसा. आमी जावं बुक ऑफ गॅलिशियन चॅप्टर 1 वर्स 8-9 आमी जावं ओ मॅरी जावं ओ अपोस्टल पॉल जावं ओ आमी जावं कोणूय तो जावं ओ स्वर्गा सोडया आज येवन तुमकां आनी कितें शिकोवत जे बायबलाचेर ना ओ तुका रॉंग मॅसेज तुका दिता वो आज ओ मॅरी पासून स्वर्गार सोडया येवन तुका रॉंग शिकयता जाल्यार देवाच्या उतराचेर आड जाल्यार बायबल सांगता ताचेर श्राप घाल्लो आसा म्हज्या बाळ म्हणटू. आनी तेका लागून ह्या तेर्साचेर म्हज्या बाळ म्हणटो देवाचो श्राप पडलेलो आसा. कित्याक हो तेर्स मॅरी कडच्यान येवना, ओ बायबलाक कडच्यान येवना, पवित्र आत्म्या कडच्यान येवना, हो तेर्स येयलेलो आसा देवचारा कडच्यान. आनी देवचारान लोकांक फटयलेले आसा. आनी थिंग म्हज्या बाळ म्हणटू. आनी हांव कित्याक लागून सांगता, कित्याक हेल जावन आसा रियल म्हणून म्हज्या बाळ म्हणटो. रियल उजो जावन आसा जसो तुज्या चुलीन घरा कोण तूं जोवता तेच परी हेल जावन आसा, लिटरल उजो जावन आसा. आमी पळयता आमकां मातशी दूख जावं जाल्यार, आमकां कितें घडो जाल्यार, हातरांचें दुयेंस जावं जाल्यार, हार्ट एटॅक येवं जाल्यार, ओ प्रेशर चड जाल्यार आमी कितें करता, रोखडे दोतोराचेर वयता, ओ टॅबलेटी घेता, ओ एम्ब्युलन्स आपयता. पूण हेलान म्हज्या बाळ म्हणटा टॅबलेटी ना, हेलान खंयची एम्ब्युलन्स ना, हेलान कसले दोतोर ना. फॉर एवर एंड एवर एंड एवर एंड एवर म्हज्या बाळ म्हणटो. कसो म्हूण तूं रावतले म्हज्या बाळ म्हणटो उज्यान किंवचे आनी बोबड मारूंक. आनी तेका लागून आयज हो लोक तेच करून मेला तिल्लो इफेनान बोबडान किंवचे मारता म्हज्या बाळ म्हणटो. आनी कोणाक गुन्यांवकार करतले ते ह्या पाद्रींक गुन्यांवकार करतले म्हज्या बाळ म्हणटो. हो लोक हेलान आसा तिल्लोय. आनी तेच न्हय, मॅरी एक दीस उबे रावन दर एका लोकांक सांगतले हांवें तुमकां सांगूं नासलें, हांवें तुमकां केन्ना तेर शिकयलेलो आसा, हांवें तुमकां केन्ना तेर शिकयलेलो आसा बायबलाचेर, हांवें केन्ना तुमकां सांगलेलें आसा तुमी तेच करा म्हणून. हांवें तुमकां सांगलेलें आसा म्हजो पूत कितें सांगता तितलें तुमी करा. आनी ते वेळार म्हज्या बाळ म्हणटा मॅरी एकल्याक लावन दितली. मॅरीन सांगतली हांवें तुमकां केन्ना तेच करूं ना, हांवें तुमकां केन्ना सांगूं ना, हांव तुमकां येतली म्हूण तें शिकोवपाक. आनी तेका लागून म्हज्या बाळ म्हणटा आयज हो लोक सगलो हेलान जेला तिल्लोय पाद्रीचो गुन्यांवकारी, हे पाद्री गुन्यांवकारी जावन आसा लोकांचे. कित्याक आमी पळयता हो इनोसेंट लोक म्हजे बाळ म्हणटा तांकां सोत बायबलाचेर आसता आसतना ते सोत तांकां मेवनासतना आयज लोक तो मरून गेल्लो आसा. आनी इफेनान तो किंवच्यान बोबाड मारता. आनी जेजू सांगता कुड्ड्याच्या हाडल्यान कुड्डो आसा जाल्यार दोगूय होंडान पडटले म्हणलेलें आसा म्हजे बाळ म्हणटू. आनी तेका लागून हांव खबर करचे पयलीं तूं तेर्स कर आनी कितली तूं तेर्साची मिस्तेर म्हूण म्हज्या बाळ म्हणटू तूं केन्ना साल्व जावपाक शकना. कित्याक आमी पळयता तेस पासून केल्यार म्हजे बाळ म्हणटो देव तुजें केन्ना मागणे पासून आयकोपाक ना. आनी मॅरी तुका दर एका मनशाक कंडेम करतली. हांवें तुमकां सांगलेलें आसा जेजूच्या फुड्यान वच म्हणून. आनी जेजू सांगता दर एक मनीस पातकी म्हणलेलें आसा. पयले सद्याक आमी कुड्डे जावन आसा म्हजे बाळ म्हणटो. आमी ह्या संवसारान येयले तेन्ना कुड्डे आसा. आमकां देवाचे वस्तू सोद म्हणून आमी संवसाराचे वस्तू सगळे पळयता. आमी कुड्डे जालेले आसा. दुसरें जावन आसा आमी मेल्या भितर, आत्मीक आमी मेल्या. देवाक आमचें बरें लायफ दिवना, देवाक आमचो बरो मोग दिवना, देवाक आमचो बरें टायम दिवना, देवाक आमचें बरें ओबिडियन्स दिवना. आमी मेल्या, आमी आमकां जियेलेले आसा. आनी तेंच न्हय, आमी देवाचें उतर सोडून फट आयकलेलें आसा आनी फटींगपणान जियेलेलें आसा आनी काडोकाचो आमी मोग केलेलो आसा. आनी तेंच न्हय म्हज्या बाळ म्हणटू, आमी पातकाचे स्लेव जालेले आसा. पातकान आमकां बांदून दवरलेले आसा आपणाची खुशी करपाक, आपणाचें आयकोपाक. आनी तेंच न्हय, दर एक मनीस देवाचें उतर मोडून, देवाच्या याज्ञा मोडून आमी गिल्टी जालेले आसा म्हज्या बाळ म्हणटा. आनी हेचो पनिशमेंट कितें जावन आसा, इटर्नल हेल जावन आसा म्हज्या बाळ म्हणटू. आनी बायबल सांगता जाची नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयलेली नासली तितल्यांकूय उज्याच्या खोंडान उडयली म्हणटा. बायबल सांगूना म्हजे बाळ म्हणटू कोणें तेस करूं ना तितल्यांकूय उज्यान उडयतले म्हूण ना. बायबल सांगता बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 20 वर्स 15 जाची नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयलेली ना तितल्यांकूय उज्यान उडयतली. तुवें तेस केला जायत, तूं रात आनी दीस तेच करता जायत, पूण बायबल सांगता तुजें नांव स्वर्गांत देवान बरोवं ना जाल्यार जिविताच्या पुस्तकाचेर एक बूक आसा जेजूक मानून जेयल्या तितल्यांचें देवान नांव बरयलेलें आसा. कोण गॉस्पल आयकोन रिपेंट जाला तितल्यांचें नांव स्वर्गांत देवान बरयलेलें आसा. आनी जर तर तिका तुजें नांव मेवना तेच कर म्हज्यो बाळ म्हणटो. आनी तेर्साचें सगलीं कोंतां तुज्या गवंड्यान घाल. यू वील डाय अँड गो इटर्नल हेल म्हज्यो बाळ म्हणटो. ज्या जाग्यार किंवचे आनी बोबट आनी उयेली आनी मरोंक कोता पूण मरोना.
चिंत म्हज्या भाव बंधू, रियल उजो जावन आसा जो मनशाची कूड लासयता पूण मनीस मरना असलो हॉर्बल जागो जावन आसा, असलो हॉर्बल उजो जावन आसा. दोतोर ना, कसले टॅबलेट ना, कोणाक आपयतलो ना, एम्बुलन्स ना, रात आनी दीस किवचे. आनी मॅरी म्हज्या भाव म्हणतो दर एका मनशाक गुन्यांवकार करतले. तुमकां हांवें सांगून नासलें म्हजो पूत कितें सांगता तें करा म्हण. आनी जेजून सांगलां मनशान जिवीत बदलपाक जाय म्हणलेलें आसा. मनीस पातकी जावन आसा, मनीस खाडोकाचो ताणें मोग केला, मनीस पातकांनी बुडला, मनीस आपणाकूच जियेलो आसा, फोटींगपणाचें लायफ तो जियेलो आसा, कंडेम जाल्लो आसा. आनी देवाचें उतर सोडून मनशाचें ताणें आयकलेलें आसा. आनी आमी पळयता आयज मॅरीक पासून ओकमान जावन आसा म्हज्या भाव बंधू. कितली मॅरीक पासून ओकमान जावन आसा. हो बायबल आसतना म्हज्या भाव बंधू दर एका मनशाने पाद्रीचें फोटींग आयकल्या म्हण, ओ देवचाचें आयकलां म्हण फातिमा. आयज मॅरी पासून म्हज्या भाव बंधू ताका दूख आसतलें देवाचें उतर सत आसतना लोक आयज मोत्ता म्हणून. आनी ताका लागून हांव मागता म्हज्या भाव बंधू, म्हजें आयकोनाका सो दो बायबल कोणें तेच केला जाल्यार बायबलाचेर पळया म्हज्या भाव बंधू कोंतां घेवन. आनी ताका लागून आमी पळयता टायम फुड्यान आसा म्हज्या भाव बंधू जेजू येवपाचो. आनी आमी पळयता हेल आसा आनी हेवन आसा. आनी तुजो चॉयस जावन आसा तूं कितें कोत्ता देवाच्या उतराचें. तूं कोणाचें आयकोता, देवाच्या उतराचें आयकोता ओ मनशाचें आयकोता, हो तुजो चॉयस जावन दी म्हज्या भाव.